गुड मॉर्निंग मित्रांनो, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. बरे 2 दीस जाले हांवें ब्लॉग कांयच शूट करूंक ना आनी आतां तो जो पयरचो ब्लॉग आसा मदर्स डेचो तो आतां आज घालतले. सो येस, मातशी तब्येत बरी ना आनी हांगा हो जो चलो आसा हेणे काल आपले पाय मोडून घेतलो, टेबलारसून पडलो. तूं कितें उलयतलो? टेबलासून पडलो आणि घुसपून म्हाका मोठो झालो, पाय तुटलो. सो त्याचे अशें जाल्लें आसा. कांय ना, फक्त मातशें थांब रे, मातशें पांयाचे मातशें अशें कांय जावंक ना, मातशें मुरगळटा न्ही पांय, तसो जालो आनी कांय जावंक ना. सो येस, आज दिसभरात कितें जाता तें तुमकां कळटलें, तर ब्लॉग शेवट पर्यंत पळया. हो, हांवें न्ही चॉपर ऑर्डर केलो आनी खरो जो बरो आसा. आतां आमी हो ट्राय करुया टोमॅटो बी घालून. आनी आतां म्हाका आज हांव मशरूम मसाला करपा आसा, तर आज हांगेचेर कांदो बी कापून पळयता हांव. हे अशें दाबरे तुझा तुका जायना. पुरो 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 तुमकां जाय तितलो तुम्ही बारीक करू शकता. म्हाका इतकोच बारीक जाय. आता अशें बारीक जाल्ले आसा, पळोवं शकता. ठीक आहे. हांगा हांवें मिक्सर जार घेतलो, त्याच्यात 4 रफली चॉप केल्ले टमाट घातल्या, 1 हरवी मिरसांग घातल्या आनी थोडी कोथिंबीर घातल्या वली, आनी इल्लें उदक घालून हे वाटण वाटून घेवया. हांगा एक टोप हांवें घेतलो, त्याचेर जाळी दवरली आनी हे जे वाटण जे वाटले न्ही हांवें ते मातशे गाळून घेतले आनी ह्याच्यातले जे एक्स्ट्रा उरलेले पळया ते परत हांवें मिक्सराक लायले आनी मागीर ते वाटण हांवें त्या आयदनात घातले. हांगा आमची ही टमाट्याची पेस्ट तयार आसा. ह्याच्यात आमी आतां मसाले घालुया. 1 चमचो धणे पूड, 1 चमचो काळी मिरी पूड, 1 चमचो जिरे पूड, 1 चमचो लाल तिखट, पाव चमचो हळद आनी 1 चमचो आमकां गरम मसालो घालपा जाय. आता हे सगळे एकजीव करपाचे आणि हे असेच सायडीक दवरुपाचे. हांगा हांवें खोलगट पॅन घेतलो, त्याच्यात 2 चमचे तेल, 3 काळी मिरयो आणि 2 वेलच्यो घातल्यो हरव्यो आणि हे 4 कांदे बारीक चिरलेले. हे आता आमकां न्ही एकजीव करून दवरूं जाय आणि झाकण लावून हे शिजू दिवं जाय. तुम्ही पळोवं शकता कांदो हलको शिजलेलो आसा. याच्यात आता 1 चमचो हांव आले लसूण पेस्ट घालता, तेही हांव एकजीव करता. हांगा हांव आतां मातशे 1 मिनटा खातीर झाकण लायता आनी आतां आमी 1 मिनटं जाल्ले आसा. आतां पळोवं शकता कांदो बरो भाजलो गेल्लो आसा. आतां आमी ह्यात न्ही जी टमाट्याची पेस्ट केल्ली पळया ती घालुया. आतां हे सगळे न्ही एकजीव करपाचे आनी आमकां हे झाकण लावून हेचो जो मसालो आसा न्ही आनी तेल सेपरेट जावपा जाय, तेन्नाच तुमची जी भाजी आसा ती बरी जाता. 5 minutes later. 5 मिनटां उपरांत आमी आतां पळोवया. अरे वा, तेल पळया कशें सुटले ते. अशें तेल सुटपा जाय. आणि हांगा हांवें मशरूम सुद्दां कापलेले आसा. हे आतां आमी या मसाल्यात घालुया आणि हे सगळे न्ही एकजीव करूया. हो मसालो या मशरूमात कोट करपा जाय. बरे मशरूम न्ही हांवें गरम उदकान बरे धुले आणि मागीर ते रफली चॉप करून एका बऱ्या उदकान दवरले. तर अशा प्रकारे तुमकां जाय तशें तुमच्या शेपान तुम्ही कापू शकता. मशरूम हांवें पातळ कापले सामके.
चवीनुसार मीठ घालूया आणि हे सगळे न्ही एकजीव करूया. आणि आता उदक बी काय घालप ना, हे जे मशरूम आसा तेच उदक सोडटले. आता हे फक्त आमकां हे झाकण लावपा जाय आणि वाफेचेर हे मशरूम शिजोवपा जाय. 5 minutes later. बरे 5 मिनटान हांवें हे झाकण उगडले. आता आमी ह्याच्यात दही घालूया 2 चमचे. दह्यान जे आंबटपणा जो आसता न्ही तो बॅलन्स जाता, तेका लागून आता हे सगळे एकजीव करूया. आता हे आमी शिजू दिवया झाकण लावून. हांगा हांवें पॅनात 2 चमचे गांवठी तूप घातल्या. तूप बरें तापले उपरांत हे बारीक चिरलेली लसूण घालपाचे. हे 4 लसणाचे कळयो आसा, मातशे तांबडे जावपा जाय हे. आमी त्यात एक रफली चॉप केल्लो कांदो आणि टमाट घालूया, चौकोणी कापता न्ही तसो. आता हे न्ही आमकां बरें सॉटे करून घेवपा जाय. तर आमी तयार केल्लो जो तडको आसा न्ही तो आता भाजयेंत घालूया. आता हांव मॅगी मॅजीक मसाला घालता. आता हे सगळे एकजीव करूया. बरे मॅगी मॅजीक मसाल्यान कितें जाता, टेस्ट अजून बरी जाता खंयच्या भाजयेची, तेका लागून. आता आमी बारीक चिरलेली वली कोथमीर घालूया. आणि हांगा तयार आसा आमचो मशरूम मसालो. ही रेसिपी तुमकां कशी दिसली कमेंटात नक्की सांगा. आसा हांगा पडलेले हांगा अजूनही दुखता म्हाका पांय. न्हीद बरें दिसना. आतां पळोवया दोतोरा कडेन केन्ना वता ते. आयचें जेवण दाखयता तुमकां. 2 रोटयो, आंबाड्याचे रायते, हे हांवें केले ते मशरूम मसाला, आणि हे आय थिंक निरफणसाचे काप, आंब्याचो बेस, आणि हो असा मँगो शेक जो हांवें करून दवरलेलो. सो येस, या जेवपा. सो असो आशिल्लो आयचो दीस मित्रांनो. सांजची न्ही गडगड बी गडगड आनी लकलकाट सामको जातालो, तेका लागून हांवें कांय शूट करूना. पूण आयज हांवें तुमकां मशरूम मसालो दाखयलो. आय होप तुमकां ही रेसिपी आवडली आसतली. व्हिडिओ आवडलो जाल्यार लायक, शेअर, कमेंट नक्की करा. चॅनलीचेर नवीन आसा जाल्यार सबस्क्राईब करा. मेळुया फाल्यांच्या ब्लॉगात. देव बरें करूं. गुड नायट.